आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। सरकारान गरिबांच्या कल्याणा खातीर समर्पित केल्ल्या 12 वर्सांच्या प्रवासाचेर आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भर दिलो। तांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत भारतांत जायते बदल घडल्यात, ह्या बदलांच्या मुळाक गरिबांचे कल्याण आनी कुशीक काडिल्ल्या वर्गांचे हित पळयलां अशें नदरेक हाडलें। पिछले 11 साल में देश में 25 करोड़ लोगों ने गरीबी को हराया है, गरीबी को परास्त किया है और गरीबी से बाहर निकल करके 25 करोड़ का एक बहुत बड़ा समूह नियो मिडिल क्लास के रूप में आज देश के अंदर बहुत बड़ी भूमिका अदा कर रहा है। इस नियो मिडिल क्लास की अपनी एस्पिरेशंस हैं, अपने सपने हैं। अंत्योदय ह्या तत्वांतल्यान सरकारान सातत्यान प्रेरणा घेतल्या आनी दशकां सावन प्रगतीच्या मुखेल प्रवाहांतल्यान वगळिल्ल्या लोकांक उदरगतीचो फायदो मेळचो हाचे खातीर सातत्यान यत्न केला अशें तांणी सांगलें। संवसारीक महासागर दिसा निमतान महासागर आनी दर्यांतले जिणेची राखण करपाचें आनी दर्यांतले जीव सांबाळपाचें आवाहन पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांणी सगळ्या नागरिकांक केला। तशेंच पृथ्वीच्या भलायके खातीर एकठांय काम करपाचो उलो तांणी मारला। अस्तंत आशियांत नव्यान सुरू जाल्ल्या हल्ल्या विशीं भारतान हुस्को उक्तायला। आंतरराष्ट्रीय समुदाया खातीर ही घडणूक गंभीर आसा अशें विदेश मंत्रालयान एका निवेदनांत नदरेक हाडला। हो तणाव बेगोबेग उणो करचो आनी नागरिकांचे कसलेच लुकसाण जावचें न्हय हे खातीर खबरदारी घेवची असो उलो भारतान सगळ्या राजकी पक्षांक मारला। ते भायर ह्या वाठारांत शांतताय आनी स्थिरताय परतून हाडपा खातीर उपाय सोदून काडपाचो हेत आशिल्ली चर्चा घडोवन हाडटले अशें म्हणलां। अस्तंत आशियांत युद्धजन्य परिस्थिती चालू आसून लेगीत देशांत कच्चे तेल, LPG आनी सैमीक वायूची पुरवण स्थिर आसा अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान सांगलां। देशभरांत पेट्रोल, डिझेल आनी LPGचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा अशें आयज दनपारां नवी दिल्लींत आंतर मंत्रालयीन बसकेन म्हायती दितना मंत्रालयातले अतिरिक्त सचीव प्रवीण खानुजा हांणी सांगलें। Despite the ongoing situation in West Asia, supplies of crude oil, LPG and natural gas remain stable, and we have adequate stocks of petrol, diesel and LPG which are available in the country. The domestic LPG production has been maximized. In fact, yesterday on the World LPG Day, our domestic refineries and fractionators, they produce 53 TMT per day. This is 60% more than the pre-crisis levels. इंधन पुरवण पुरायपणान सुनिश्चित करपा खातीर आनी उर्जेची सुरक्षीतताय तिगोवन दवरपा खातीर सरकारान जायते उपाय केल्यात अशें तांणी सांगलें। केरळांतल्या अल्लापुझा जिल्ल्यांतल्यो वन उत्पादक देवकी अम्मा, जांकां मोगान वन दिदी म्हणून वळखतात, तांकां पद्मश्री पुरस्कार भेटोवन तांचो भोवमान करतले। आज एक पौधा, कल एक पेड़, परसों एक जंगल। 44 साल पहले मैं दुर्घटनाग्रस्त होकर साल भर बिस्तर पर रही। फिर हमारे आंगन के मंदिर से एक अंतर्ध्वनि सी आई। मुझे एहसास हुआ कि मैं ऐसे ही नहीं जी सकती। इसके बाद मैंने मंदिर के पास पौधे लगाने शुरू किए। ऐसा कहते हैं कि वृक्ष एक वरदान है। देशभरातल्या 100 उद्देगीक उद्यानाची उदरगत नेटान जावची हे खातीर केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी आयज भव्य पोर्टलाचें उक्तावण केलें। मल्टी मॉडेल जोडणी, विस्वासात घेवपा सारखी उपयुक्तताय प्रणाली, डिजिटल गव्हर्नन्स यंत्रणा, कामगारांक आदार दिवपी मुळावी बांदावळ आनी टिकाऊ उदरगत वैशिश्ट्यां सयत उद्देगीक पर्यावरण प्रणाली तयार करपाचो ह्या पोर्टलाचो हेत आसा अशें नवी दिल्लींतल्या मेळाव्यान उलयतना पियुष गोयल हांणी सांगलें। तशेंच ह्या पोर्टला वरवीं राज्यां खातीर पारदर्शकताय, कार्यक्षमताय आनी सहभागाची सोय वाडटली अशें तांणी म्हणलां। खेळ आयज न्यू चंदीगडांतल्या महाराजा यादविंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ले कसोटी क्रिकेट सर्तींत भारतान अफगाणिस्तानाक 1 डाव आनी 300 धांवड्यांनी मात करून आतां मेरेनचो सगळ्यांत व्हडलो कसोटी जैत मेळयलो। हवामान
भारतीय हवामान खात्यान दर्यादेगेवयल्या कर्नाटकांत बुधवार मेरेन उटंगराचो पावस पडटलो अशें सांगलां आनी रेड अलर्ट जारी केला. इतले मजगतीं दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड आनी पंजाबात बेरेस्तार मेरेन उश्णतायेचें वातावरण आसतलें असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. तशेंच फाल्यां ओडिशा, आंध्र प्रदेश ह्या वाठारांनी उश्णतायेचें वातावरण आसतलें असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.